गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्ट म्हळ्यार गुट संघटनेन लोकमान्य टिळकांची 105वी पुण्यतिथी मनयली। ह्या निमतान तांचे कार्य आनी योगदानाच्यो यादी जागयल्यो। पळयात पणजी आनी मडगांव मनयल्ल्या लोकमान्य टिळक पुण्यतिथीचे कांय खीण। एक येदे व्हडले पावल ताणें त्या देवळार मारिल्लें, बोथ एज अ फॉर सिटीजन्स आनी आमी एज अ जर्नलिस्ट ऑल्सो। सो जी पत्रकारिता ताणें केली त्या देवळार आनी जी पत्रकारिता आयज आसा हितून जमीन आसमानाचो फरक आसा। पण एनीवे जे पॉझिटिव्ह आसा तेच आमी घेवपाक जाय। नेगेटिव्ह ऑफकोर्स आयच्या काळात नेगेटिव्ह सेल्स मोर दॅन पॉझिटिव्हिटी, पण एनीवे वी हॅव टू बी पॉझिटिव्ह आनी पॉझिटिव्हिटी शिवाय आमचे कडेन आनी पर्याय ना। Although officially not known as a father of Indian journalism, he did a lot for the sake of journalism and for journalists. He was एक आदर्श असो आमचो जर्नलिस्ट और जर्नलिझम हातून काम करपी। He was imprisoned for sedition and today also it is a very sad story that journalists are still picked up on that particular colonial section of sedition. That was when he wrote in favor of the revolutionists who ignited a bomb, and in that 2 ladies were killed at I think Muzaffarpur or somewhere that side, and 6 years he was imprisoned. Now that was the courage. Bal Gangadhar Tilak was not only a person who was involved deeply in India's freedom movement. He was a scholar, he was a great patriot, and above all a great journalist. And we have to learn a lot from him, and we have been all learning from him. सत्य पत्रकारांनी समाजात उच्च स्थान दिवपी आमचे बाल गंगाधर टिळक। माझी आयकून केल्याप्रमाणे सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा। पत्रकाराक सांगता की सत्य बाल गंगाधर टिळकाचे पुढे चलयले सदांच तुमी आसचे आनी जी भावना सत्य इवन सोसायटीचे माग ही सदांच कंटिन्यू आसची अशें सांगून हांव देव बरें करूं। हांव प्रत्येक डागा भितर 70-80 पेपर आसतात आनी तातूंतल्यान जे पेपराचे डाग जेन्ना वाचता आसतना चडश्यो डाग आसतात ते चडश्यो हाणे तागेला दुरीक तेगेला हाणे तागेला मातशें तागेला अजून आनी इम्प्रुवमेंट केला। सो एक म्हणजे कंप्लेनीच्यो मागीर त्यो कंप्लेन दिली घेंडा वता आनी मागीर तेजी हियरींग चालू जाता आनी ते सगळो पेन आमच्या चीफ ऑफिसराच्या माथ्यार येता। हियरींग घेवप आनी सेटलमेंट मागीर म्युनिसिपालिटीन करप हो आतांचो काळ जाल्ले कडेन आसा। त्या काळान बाल गंगाधर तिलक हाणें आपल्या पेनान समाजा भितर कशी जागृताय हाडप, देशाचो संदेश लोकां मदीं ब्रिटिशां मदीं बाकीच्या हेर लोकांक कसो दिवप आनी तांकां हांगसरल्यान तशें ना करप त्या टायमार ताणें शॉर्ट टर्मा भितर केल्लो। लोकमान्य टिळक ह्या नावान फामाद आशिल्ल्या बाल गंगाधर टिळकाक 1 ऑगस्ट 1920 दिसा मरण आयले। ह्या वर्सा 105वी पुण्यतिथी जाली। तांचो जल्म महाराष्ट्रांतल्या रत्नागिरी हांगा जालो। महात्मा गांधीन ताका द मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया अशें म्हळां आनी जवाहरलाल नेहरू हाणें तांकां द फादर ऑफ द इंडियन रिव्होल्यूशन अशें वर्णन केल्लें। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार।